मागासवादी म्हणून आमकां पेडणे तालुका दवरला 25 वर्सां. आमकां पेडणे तालुक्यान मागासवादी म्हणून 25 वर्सां दवरल्या. ते जॉब कितले तुमी मागासवादी म्हणून 25 वर्सां दिला आमकां? जॉब आज कितले तुमी आमकां दिला पेडणे तालुक्यान? कसली सोय दितले? जॉब कितले लागले पेडणे तालुक्यान तुमी काडले तुमी? हांव पेडण्या तालुक्यात चौग जाणांक जॉब मेळ्ळा, तुमच्या हस्ते मेळोंक ना. भरती केला पेडणे नांवां दिता, हांव तुका. ना ना, आनी कसले सोय सुविधा आमकां पेडणे तालुक्यात 20 वर्सां फाटीं दवरले? 25 वर्सां आमी चड. तूं मातसो ओपोजिशन. ओपोजिशन आमकां रायडा उलोवपाक, तुमच्या कडेन उलोवचो ना. ओपोजिशन आसूंक जाय, शेजारी आसूंक जाय. शेजारी हो ओपोजिशन हो शेजारी आसूंकच जाय. एक कितें तुमी 10 वर्सां आमकां पेडण्या तालुक्यात आमकां कितें सोय सुविधा दिल्या तुमी मागासवादी म्हणून? कित्याक ना 25 वर्सां? आयकोंक नाका म्हणजे आयकता ना अशें कितें? सगळ्याकच तुमी हेका मारून हाडले सर, सगळ्याक गाडी नोटीस लागला.